किटाळ कॅफेक तुमकां माया मागाचो स्वागत. हांव किशू बारकूर. एक दक्ष आनी प्रामाणीक के एस अधिकारी जावन जायते वर्सांची सेवा दिल्लो लोबो आयले वार काँग्रेस परतींत रिगला. मुखल्या येवलीसांवाक ताका MLA टिकेट मेळचार आसा. मानेस जेआर लोबो, तुमकां किटाळ कॅफेक स्वागत. तुमी आनी कितें निवृत्त जावचार आसल्यात? राजकीयक रिगोंक इतलो वेळ कर निर्धार घेवच्या कारण कितें? म्हज्या लेखार खंयचे एका निर्धाराक वेळ आनी वेगळी म्हणलें सवालूच जाणा. राज्यांग आनी कार्यांग हे दोनूय क्षेत्र प्रजप्रभुत्व सरकार यशस्वी जाय जाल्यार बारी प्रामुख्य हे कार्यांग क्षेत्रांत इतलो तेंप हांव काम करीत आसलो. कार्यांग क्षेत्रांत हांव काम करच्या वेळी राज्यांग क्षेत्रांत आसच्या व्यक्ती कडेन भोव लक्षिल्ल्यान म्हजो संपर्क आसलो. कार्यांग क्षेत्रांत राज्यांग क्षेत्राच्या निकाले योजना करतात, कले कानूनां करतात आनी कले एक पॉलिसी करतात. ते पॉलिसी केल्ले कार्यांग क्षेत्रांत ते अनुष्ठान करीचे. अनुष्ठान करताना एक अपार ताका जन्माय मेळटा आनी कितें लोपदोश आसात म्हणूनय समजतात. बहुशा इतले एका बॅकग्राऊंड कार्यांग क्षेत्राचे इतले बॅकग्राऊंड काणकोण आमी राज्यांग क्षेत्राक येताना बहुशा राज्यांग क्षेत्र चड रितीन चड मापार आमी ते अर्थ करून ते एक तांतू जाय जाल्ले पॉलिसीच खंयचे योजना करियात जाणांक ते करूंकूय यशस्वी रितीन करूंक आमकां साध्य जाता म्हणून म्हज्या म्हाका एक बघणं. चड वेळ जाला म्हणून म्हाका आतां हांवें बघना. कित्याक म्हळ्यार जर खंयचेय क्षेत्रांत आमी काम करतना आमी यशस्वी तरेन करतना कितली आमकां जाणवाय आसा पळय तितली जाणवाय उपयोग करून प्राय एक लिमिटेशन म्हणल्यार क्वेश्चन येना ती जाणवाय उपयोग सुन आमी करचें काम पुर्ती रितीन अनुश्ठान करचें इम्पॉर्टंट आसात. राज्यांग क्षेत्रांत आमचं राज्यांग क्षेत्रांत राजकीय क्षेत्रांत सुमार 80 वर्सांचे जणी असतात पूण तेही लवलवकी जर करतात. कित्याक म्हळ्यार तांतून चड चिंतपाचें गरज तुमकां कितलें आमी जन्माय उपयोग चिता तितलें गरज तशें जाल्यार म्हाका वेळ म्हळ्यार केदेंगच बघना. एक सरकारी अधिकारी जावन लोकसेवा करचे परस एक राजकारणी जावन लोकसेवा चड बऱ्यान करयात म्हूण तुमकां भोगता, कित्याक? राजकारणी म्हणटना आतांच्या काळार आतांच्या प्रस्तुत वेळार जणी तितले सुलाभायर एक एक्सेप्ट करिनात. राजकारणी म्हळ्यार आनी एकल्याचे पांय व्हरतात की आनी एकल्या तलंत चिंताप लोकांच्या मदें येता. खंयच्याय एका प्रजाप्रभुत्व सरकारान हांवें सांगच्या प्रमाणे येदोळ सांगच्या प्रमाणे राज्यांग म्हळ्यार द लेजिस्लेचर सेक्टर राज्यांग क्षेत्र आनी कार्यांग क्षेत्र हीं दोनूय क्षेत्रां प्रजाप्रभुत्वाच्या यशस्वीक भोव इम्पॉर्टंट ती भोव प्रामुख्य. हांव आतां आयलां राजकारणी जावन न्ही राज्यांग क्षेत्रांत एक काम करूं. बहुशा राजकारणीक आनी राज्यांग क्षेत्रांत काम करचें म्हणटना बहुशा इल्लोसो व्यत्यास आसा म्हूण म्हाका भोगता. हांव कार्यांग क्षेत्रांत आसली सर म्हजी जाणवाय गी ह्या म्हजे एक्सपिरियन्स काणकोण राज्यांग क्षेत्रांत येवन म्हजे थंय हांव जाय जाल्ले नियमां कानूनां ह्या योजना खंयच्या रिती करियेत म्हूण चिंतच्या खातीर हांव आयलां. कार्यांग क्षेत्रांत आमचेच जाल्ले एक लिमिटेशन्स आसात. आमी खंयच्या नियमावळी प्रमाणे सरकार खंयच्या नियमावळी घालता या खंयचे एक कानून करतात योजना करतात ताका मिरवून कार्यांग क्षेत्रांत काम करूं जायना. एक ब्युरोक्रेटान काम करूं जायना. तुका सुमारशे पोटी ती योजना तुका समान न्ही म्हूण वैयक ते भोगता तरी ब्युरोक्रेटाक ते उतरून येचितले एक अधिकार तांचे ना. पूण राज्यांग क्षेत्रांत जनाच्या जनां कितें जाय प्रजाप्रभुत्वाच्या सरकाराच्या नियमावळी प्रमाणे कसले योजना करियेत पॉलिसी प्रमाणे कितें करियेत हें एक चिंता पाठवून
योजना करूंक या कानूनां करूंक या पॉलिसी करूंक लिमिटेशन ना. आनी थंयलें लिमिटेशन ना तल्या क्षेत्रांत काम केलें जाल्यार जनांक चड बरेपणी लागता. हें एक म्हाका प्रेरण जालां म्हूण चिंतता. आनीक खंडिती हांव राजकारणी न्ही, राज्यांग क्षेत्रांत काम करूंक आयलां म्हूण चिंतता. तर राज्यांगाक आनी राजकीयाक फरक कितें? प्रजाप्रभुत्व आराम जावनच्या टायमार आमचे दुरीन ह्या लिडर्स कोण आसले ते राज्यांग करिताले, राजकीय करिनातले. सरदार वल्लभभाई पटेल जावं या महात्मा गांधी जावं नेहरू जावं ते पुरा करताले राज्यांग. म्हळ्यार देशाक कसले आमकां योजना जाय, कसले स्किम्स जाय, कसले पॉलिसीस जाय आमचे खंयचेरी तर आसा ते ब्रॉड थिंकिंगाचेर ते मुखार चिंताप करिताले. एकामेका एकल्याक पाठिंबन घालचें, आनी एका कशें काडचें, एकामेकाचो मोसोर हें थंय नातलें. करप्शन, पयशे करून पळोवचें हें पुरा मागीर आयलें. भोशा आमकां प्रजाप्रभुत्व मेळूंक प्रयत्न केले हे लिडर्स आनी आहा न्हय. भोशा आज काल ते भोशक तांचे स्पिरीट भोश कश्टान आसा म्हूण दिता. तांचे उद्देश तर दुसरो आसलो, पूण वेता वेताना लोकांनी कितें केलें, ह्या लिडर्सांनी थोड्यांनी कितें केलें, तें कन्वर्ट करून राजकीय करूंक सुरू केलें. राजकीय कितें करूंक गेलें, ताचे हातून पयशे काडूंक गळोवंक, करप्शन तें करचे खातीर जात जातीचेर वोट काडूंक, तांतू पॉलरायजेशन केलें. एका टायमार एकत्र कम्युनिटी आज जाती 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 गेल्यो विंगड. हे आमचो उद्देशच न्ही राजकीयांत, राज्यांत हे उद्देशच न्ही. आमकां सेक्युलर गव्हर्मेंट सगळ्यांक उट्टूक आणूं येचें आमचें कॉन्स्टिट्युशन. आज हर एक जातीच्या आदारार चिंतीत आसा, तें केलें कोणें? राजकीय म्हणचें तें राज्यांक म्हळ्यार देशाच्या उद्देशा खातीर पॉलिसी फ्रेम करून, डॅवलपमेंट करूंक, स्किम्स करून, योजना करून, तें अनुश्ठान करूंक, तें थिंकींग करून, तांतू सूख कितें बऱ्याक तें चिंतून तें लोकांचे बऱ्याक येचें. हें आज लोकांच्या बऱ्याक न्ही, लोकांक आमी वांटे वांटे करतात. तसो पिटो पिटो करून गेले आमी सोसायटी. हें जावन आसा हें राजकीय. एकामेकाचे पांय ओडचे, एकामेका विंगड करचें, एकामेका द्वेष करचें, एका जाती पळयार आनी एक जाती पळोवंक जायना. हें आमकां आतां बारी मारेकार पडत आसा. आमच्या प्रजाप्रभुत्वाच्या मुळाक मार पडत आसा. अशें मुखार वसत जाल्यार आमी सकट कोण एज्युकेटेड आसात आनीक गण्य व्यक्त म्हणून सांगता हांव. आमी कोणीय एकामेक राजकीय हें क्षेत्र आमकां बरें ना म्हणून पयस रावन येत जाल्यार एका टायमार आमच्या देशांत प्रजाप्रभुत्व आसूंकूच कसा तेलें. आमी हें व्यत्यास हांव पळयत आसा. आनी त्या देखून हांव थंय राजकीय करूंक वचना, हांव हेचें राज्यांग कितें ऑरिजिनल केरूंक वता तें करूंक येतात. क्रिस्तांव म्हळ्यार काँग्रेस पार्ट म्हणटात, तुमी काँग्रेस पार्ट स्विचला, क्रिस्तांव काँग्रेस सोडून हेर पार्टीच नात गी? खंयच्याय एका पार्टीक जॉयन जायचें जाल्यार त्या पार्टीचे पॉलिसीस, प्रिंसिपल्स, ध्येय हें पयलें आमकां समापडाचें. काँग्रेस पार्टींत एक बरें आसा कितें म्हळ्यार सकट मताच्यांक, सकट रिलिजन्सांक, सकट कम्युनिटीसांक सगळ्यांक सांगता काणकोण कलंत निष्पक्षपात नासतना सांगता व्हरचें तसलें. आनी एक सेक्युलर पॉलिसी काणकोण मुखारची ती पार्टी जावन आसा. आसात दुसऱ्या पार्टी आसात, दुसऱ्या पार्टीन ती ना म्हणना, थोडे पार्टी सेक्युलर आसात. पूण इकॉनॉमीक पॉलिसीज, इकॉनॉमीक धोरण आनीक पॉलिटिकल पॉलिसीज हांतूं आसले तितलें एक खंयच्याय जात खातीर व्यत्यास नातले. स्पेशली मायनॉरिटीसांक जावं या शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्रायब्स कम्युनिटीसांक जावं या अल्पसंख्यात जैन जावं, मुस्लीम जावं, क्रिश्चन्स जावं, बौद्धिस्ट जावं, कोणाकी एक पक्षपात नासतना सगळ्यांक सांगता एकोंबी कशें पिलां काणून येता गी तशें सांगता काणून येची ती पक्षा ती पार्टी जावन आसा. त्या त्या पार्ट तसल्या पार्टींत मुंचुरींत आसची काँग्रेस. पूण थोडे पार्टी खातीर आमकां म्हळ्यार काली फंडमेंटल थिंकिंगाचेरच येतात, दुसऱ्या कम्युनिटीसांक सांगता व्हरनात.
तांचेच एक एक्स्ट्रीम धोरणाचेर येतात. त्या अर्थाल्या पार्टींक खंयच्या रितीर जर मुख संगता मेळोवंक जाता हें पळोवन एक असले एक निष्पक्षपताचेर सेक्युलर फिलिंगाचेर आसचेर लिबरलायज्ड इकॉनॉमीक पॉलिसीज आसची पार्टीचेर आनीक इकॉनॉमिकली आनी सोशली वीक आसच्या कम्युनिटीसांक शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्रायब बॅकवर्ड क्लास सगळ्यांक सांगता काडून हेच्या पार्टीचे एक वायड एक पार्टी आसा न्हय तसले पॉलिसी आसल्या काँग्रेसाक लायकनेस चड आसा आमी ताका तें चूज करचें एक समा म्हण दिसता म्हाका. राहुल गांधी म्हणटा तरणाट्यांक अवकाश दिया. आतां तुमी येवन आयवन रोहन डॉल्फी तसल्या तरणाट्यांक अवकाश ना जाला अशें भोगता वैगी बशें तुमी राहुल गांधीचें स्टेटमेंट ऑब्जर्व केलां जावं पुरो तातूंत काल हांवें दिलां सांगलां म्हणल्यार 40% आमी यंगस्टर्सांक तरणाट्यांक अवकाश दिवचे म्हणून म्हळ्यार तरणाटे आनी दुस सांगता सांगता प्रायवंतान सगळ्यांक सांगता कोण 60-40 मिक्सचर आसा जें म्हणून राहुल गांधीची एक उद्देश जावन आसा. पॉलिटिकल थियरी आमी हिस्ट्री पळयल्यार पॉलिटिकल थियरी प्लेटो जावं एरिस्टॉटल जावं ऑर मॅकॅबली जावं या कोणीय पॉलिटिकल थियरिस्ट पळयशे जाल्यार ते पुरा समाजांत काम करून प्रायवंत ते म्हळ्यार चड आनी चड जन्म येजे जाल्यार प्राय ताका एक कारण येता म्हळ्यार सोसायटींत सांगता बरोवन बसून बसून जन्माय वाडटा. केवळ जन्माय मात्र आसल्या पावना ताका एक यंग ब्लडी जाय पडटा हें दोनी मिक्सचर काणून येचें जावन आसा गदाळे एका प्रजेप्रभुताक बरें त्या देखून राहुल गांधीचें स्टेटमेंट भोव समर्पण समान दिसता 40% यंगस्टर्स आय 60% उरले नॉन यंगस्टर्स आसल्यार वडना म्हणून तर हें मिक्सचर करेक्ट जायचे पडटा बशा त्या रितीन पळोवंक गेल्यार आसा तांकां आसा ते नॅक्स्ट 40% आसात मुखार तांकां अवकाश येतले 60% सांगात तांची जन्मायंत ह्या 40% यंगस्टर्सांनी आसले MLS या एम पी एस कोणी वट्ट मेळचे जाल्यार बरो सरकार जावंक बरें कमी डॅमोक्रेटीक रिप्रेजेंटेटिव्ह जावंक काणगोवंक बरें सुलभ जाता तशें जाल्यार कोणाकय अवकाश वचोनात अवकाश कधींक वचोंक जायना पूण खंयचेय डॅमोक्रेसी खंयचेय प्रजाप्रभुत्व यशस्वी जाय जाल्यार केवळ यंगस्टर्सच आसल्या पावना ताका 1/3 यंगस्टर्स आसतना 2/3 बुदवंत जन्मायची गरज जाय पडटा सांगता प्रायवंताचेय जाय पडटात तशें मिक्सचर काणून गेल्यार बरें. फकत आयवनांक स्पर्धा दिवंक तुमी आयल्यात या तुमचें विजन कितें हें तुमी कशें कार्यगत करतात? आयवनांक स्पर्धा दिवंक खंडीत हांव येवना ह्या राजकीय क्षेत्राक येवची म्हाका पयलें ती आलोचनी नातली सुमार एका वर्सा जावन म्हाका दुसऱ्या सर जाती गतीच्या व्यक्तींनी आनी सोसायटीन प्रोग्रेसीव थिंकींग आसल्यान तांणी कंटिन्युअस म्हाका वत्ताड घालो हे जे तुमी कोणी म्हणी एक जाय जे रिप्रेजेंटेटीव मंगळूर क्षेत्रा सडावत क्रिस्तांवांक दितात क्रिस्तांवांत एक बदलावन हाडचे तसले आमी एक मंगळूरान थोडे बदलावन हाडूंक म्हणी प्रयत्न करचे जाल्यार आमकां कोणी जाय जे तुमी हे जे म्हणून म्हाका वत्ताड गेल्ल्या जाला सुमार एका वर्साच्या चिंतपाच्या मागीर हांवें एका घडयेर जायत म्हूण सांगलें खंडितान आयवनाक आयवन एक बरो लिडर आनी एक यंग लिडर आनी मस्तू ताणें कामय केलां काँग्रेसान आनीक मुखार ताका मस्त फ्युचर आसा. आज काल कितें म्हळ्यार आतां कितें मुख्या कितें म्हळ्यार हे फुडें काँग्रेसाक सीट आयल्यार आयवन ह्या दुसरे कोणीय यंगस्टर्सांक मुखार येवचे एक अवकाश बरो आसा भरपूर आसा आनी हांव राजकीय करूंक ह्या उद्देशांनी येवना हांवें पयलेंच सांगलां राजकीय आनी राज्यांग व्यत्यास आसा म्हणून म्हजे उद्देश कितें म्हळ्यार मंगळवारा जावं हर एका कडेन खंयच्या क्षेत्रांत हांव काम करतां म्हजे उद्देश अभिवृद्धी करचें डॅवलपमेंट इज द हें म्हजें डॅवलपमेंटूच म्हजें एक उद्देश डॅवलपमेंट जायचें जाल्यार ताका त्या प्रमाणे एक लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन केदाळे बरें जायचें लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन पाड आसा जाल्यार खंयचेय इनवेस्टमेंट मंगळुरायनांत दुसरें बरीं बरीं योजना मंगळुरायेचे ट्युरिजम तलें करचें तितलो विपूल अवकाश हांगा आसा तेंय आमी एनकॅश करून काण घेचें
मंगळूर नगराचे इतले समस्या आसात. आज खंयच्यार वाडारी फुटपाथिनांत जाणां वचूंक जायना. अंडरग्रावंड ड्रेनेज जावं, वॉटर सप्लाय जावं, पार्क्स जावं, पार्किंग जावं, सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट या स्लॉटर हावज खंयचे तुमी सांगता ते प्रॉब्लेम आसा. आमकां एक समा पळोवंक गेल्यार आमकां एक स्पोर्ट्सांत एक बरें एक फेसिलिटीज इन्फ्रास्ट्रक्चर ना. सो म्हजो उद्देश जावन आसा केंद्र सरकाराचे आनी राज्य सरकारांत हांव न्हू खंयच्या खंयच्या रितीर इन्फ्रास्ट्रक्चर डॅवलॉपमेंट करूंक आशिल्ले योजना आसात त्या मार्फत ही योजना मकुडी आळाक हाडून ह्या एका अवधीन खाले म्हणजे अभिवृद्धी करचे जाल्यार चिंताप करीत गी. आतां आमी पिलुकला आमी डॅवलॉप केले. पिलुकला कांय नासलें आमकां, आमकां खंय फंड्स नासले. आमी ताका ताका जाय जाल्ले प्रोजेक्ट्स करून सरकारा कडेन वचून केंद्र सरकारा कडेन वचून राज्य सरकारा कडेन वचून आमचे प्रयत्न करून प्रोजेक्ट्स हाडून आमी ते डॅवलॉप केले. जर तर एक मन आसा जाल्यार योजना आसा जाल्यार या विजन आसा जाल्यार पयशांक केदाळे उणें पडना. पूण ताका रायट प्रोजेक्ट्स करी जे वचाचे तें म्हजें चिंता. आनी तें सांगाता ब्रँड एक मँगलोरचें डॅवलप जायचें. आतां इतले विद्यासंस्था आसात आमचे मँगलोर, ते विद्यासंस्थे जावं या हॉस्पिटल्स आसात जावं ह्या इतले जाणां हांगा आमचे रस्त्याचें केवल पॉप्युलेशन 5 लाख कुडियाळचें जायत. सिटीन भायर सिटी भायर येयलें पॉप्युलेशन अशें वट्टू तें पुरो व्हडलें पॉप्युलेशन. हें पॉप्युलेशनांत रावून आमचे संस्थेशालान तांकां आमचे हे संस्थेशाला जे जाल्यार हाका पुरा कँडिडेट्स जावं भुरगे जावं या पेशंट्स जावं या विद्यार्थी पुरा भायले हेजे भायले हेजे जाल्यार हें एक शिक्षण क्षेत्रांत हें केंद्र जावन राष्ट्र आंतरराष्ट्रीय मटा हेजे जाल्यार हांगा स्टेबिलिटी जायचे. ब्रँड मँगलोर क्रिएट जायचे आनी ताका जाय जाल्ले बेजीक इन्फ्रास्ट्रक्चर क्रिएट जायचे. तें डेंट जाय नजो लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन स्टेबिलायज जायचें तें करचें म्हूण म्हजी आशा. म्हजी आशा दुसरें कसलेंच ना या कलें राजकीय करचें कशें ना. डॅवलॉपमेंट इज द ओन्ली स्लोगन. खंयच्यांत करूंक जाता खंयचें आमी अभिवृद्धी करूंक जाता ताका राज खंयचीय पार्टी पळयनासतना सकट जाणांक वटू काणून सांगाता मेळून मुखार वचचें म्हूण म्हजो उद्देश. आतां हांव तुमकां 5 सवालां विचारतां. चड वेळ घेनासतना चड चिंतिनासतना तुर्तान जाप दिजे. देखून ह्या राउंडाक आमी फटाफट 5 म्हूण नांव दिलां. पयले सवाल, काँग्रेस सोडल्यार तुमची विंचवण खंयची? हांव खंयच्या पार्टीक देवाना. तुमच्या घरांत हायकमांड कोण? आमच्यान हायकमांड म्हूण ना सकाळी आमी एकच. MLA टिकेटीक भिजपाचें पत्र जाय वा नाका? गरज ना. कितें म्हळ्यार मात ह्या रिलीजन पॉलिटिक्सांत एंटर जावंक नजो. राजकीयांत तुमचो रोल मॉडेल कोण? राजकीयांत म्हजो रोल मॉडेल सरदार वल्लभभाय पटेल. विंचून आयल्यार मंगळूर शहरा खातीर करचें पयलें काम? मंगळूरु रस्ते आनीक अभिवृद्धीचें काम चिंताप करीचें म्हूण चिंतलां. येदोळ पर्यंत आमचें सवें तुमचो वेळ खर्चिल्ल्याक मानस लोबो तुमकां देव बरें करूं. म्हाका एक तुमी एक ह्या एक स्टेज एक अवकाश तुमी दिल्ल्या खातीर तुमकां आनी ह्या किटाळ संस्थ्याक म्हज्या मनपूर्वक हांव धन्यवाद म्हणटा. आनी ह्या मारिफत म्हजी भोशा थोडी चिंतना लोकांक पावोवंकी सादी जाल्या म्हणून म्हाका भक्ता तुमकां समेस्तान धन्यवाद. बरें तर येवच्या किटाळ कॅफेंत परत मेळया आनी एका सैऱ्या सवें. तवळ पर्यंत नमस्कार.